हॅलो. सरकाराच्या आदेशानुसार 2021 हायकोर्टाच्या आदेशार आमकां डिजिटल मिटर इन्स्टॉल करपाक लायलो टुरिस्ट व्हेहिकलान. आणि निर्भया हत्या प्रकरण दिल्ली जे जाले त्याच्या आदेशार सुप्रीम कोर्टान एक कायदो काढलो की जो टुरिस्ट व्हेहिकल्स पॅसेंजरांक व्हरता टॅक्सी व्हेहिकल्स तांकां खंय तरी GPS पॅनीक बटन आनी ट्रॅकिंग डिवायस लावपाचें म्हणून. सो हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे जेन्ना डिजिटल मिटर लावपाक लायलो तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी कॉम्बो केल्यो आनी आमकां तिनाय गोश्टीचो कॉम्बो मिटर डिजिटल मिटर पॅनीक बटन विथ ट्रॅकिंग डिवायस हितून तेजे सिमा ट्रॅकिंग डिवायस हे आमकां सरकारान 11,500 घालूंक लायले. एक टेंडर काडलो आनी हे पळोवंक वचना 3,500-4 हजाराचो डिवायस हो एक्चुअली सगळो. आनी सरकारान हे गाडयांक हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट HSRP नंबर प्लेट्सूय घालूंक लायल्यो म्हणजे त्यो गाडी खंय वयता ती ट्रॅक जातली म्हणून. आतां हे सगळें आसतना गाडी ट्रॅक जावंक जाय कायद्यान. आतां हे सगळें सांगपाचें आनी एन्युअली आमकां हे सगळें एन्युअली आमकां हेजो मिटर रिन्युअल पॅनीक बटन आनी ट्रॅकिंग डिवायसाक लागून मिटर रिन्युअल आहा 4,500 4,625 रुपीज. आतां हे सांगपाचो हेतू म्हणजे कितें आहा, एक 1.5 वर्सां पयलीं एक टॅक्सीकाराक मारून कोणी त्याची गाडी घेवन गेले ताका हायवेक मारलो आनी हे इतके आसून सुद्दां GPS ट्रॅकिंग डिवायस आनी HSRP नंबर प्लेट सुद्दां गाडयेक आसून सुद्दां गाडी ट्रॅक जाली ना आनी ती गाडी एका म्हयन्यान कर्नाटकान मेवळी. आतां तुमकां सांगपाचो उद्देश म्हणजे 3 दीस पयलीं एक इन्सिडंट जालो आनी त्या इन्सिडंटा प्रमाणे एक कोळंगूटच्या टॅक्सीकाराक एक 5-6 जाण ट्युरिस्ट येयले आनी एक एर्टिगाक भाडें आहा म्हणूं लागले हांगा वचपाक बांद्या रेल्वे स्टेशनार वचपाक महाराष्ट्रान. सो सांजचो टायम आसलो भाडें बसयलें आनी घेवन गेले. महाराष्ट्राक पावच्या पयलीं बॉर्डरी कडेन पावच्या पयलीं मालप्या त्या टॅक्सीकाराचेर एटॅक जालो आनी ते गाडयेन पळय जे बसलेले गेस्ट जांक ते गाडी चोरपाक गेल्ले चोर तेंच्यांनी तेजेर एटॅक केलो, सुरयो मारल्यो आनी ती गाडी घेवन पळपाच्या उद्देशान. बट तेणी जिवाच्या आकांताचेर ती गाडी घेवन थंयसरलो कसो तरी पळ काडलो आख्ख्या आंगाक तेजे ब्लिडींग जाताना सुद्दां. आनी ते गाडी चोरपाक गेल्ले पळय ते पळय चल्ले आनी तांकां आयनाक आतां धरलाय म्हणून. बट हे सांगपाचो उद्देश म्हणजे काल आमच्या CMान जो गोंयचो CM आहा, जो गोंयचो चीफ गोंयचो गोवा स्टेटीचो हेड आहा, तेणी काल एक स्टेटमेंट केलं की एप बेस्ड टॅक्नॉलॉजी जर आसले नाजाल्यार असले इन्सिडंट जावचे नासले आनी खंय तरी गाडी ट्रॅक जातली आसली आनी गाडी हे चोरांकूय बेगीन धरूंक मेळटले आसले म्हणून. सरकार एप बेस्ड टॅक्सी प्रमोट करपाक एग्रिगेटर प्रमोट करपाक हे खंयच्या खंय आपले खंयच्या खंय स्टेटमेंट करता. सरकारान CMान आपली दिशाभूल करून घेवपाची न्हू, जावं तुजी कोण दिशाभूल करता तेकाय सजमोवपाचें, जावं तुवें स्टेटमेंट करून लोकांची दिशाभूल करपाची न्हू. कित्याक हे सगळे गोश्टी गाडयांक आहा आनी हे ज्या गाडयांक पळय घालूंक लायले आहा न्हू मिटर तितक्या गाडयांक ट्रॅकिंग डिवायस बी आहा आनी ज्यो मॅक्सिकॅब म्हणून आहा तांकां VLTT लायल्ले आहा सेपरेट डिवायस, तितून गाडी ट्रॅकूय जाता आनी पॅनीक बटनूय आहा. सो ह्यो तितकी टॅक्नॉलॉजी लावन सुद्दां तूं आनीक अतल्ले अनलॉजिकल स्टेटमेंट करपाचें न्हू की एप बेसाक आसली गाडयो आनी एप बेस टॅक्नॉलॉजी येयल्ले जाल्यार असले इन्सिडंट जावचे नासले आनी गाडी ट्रॅक करपाक मेळटले आसले म्हणून. तुमकां एप बेस प्रमोट करतात, तुमी एग्रिगेटर प्रमोट करतात, बट आमच्या धंद्यार आनी आमच्या पोटार टॅक्सीकारांचे पांय धरून आनी खंयच्या खंय आमच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंटां करून करपाचें न्हू. कित्याक हे स्टेटमेंट आहा सारको म्हणजे सारको अनलॉजिकल आनी हो निशेध करना सारको स्टेटमेंट आहा CMाचो आनी तेजो आमी टॅक्सीकार म्हणून सगळे निशेध करता. कित्याक हितून CMाच्या स्टेटमेंटा प्रमाणे खंयतरी आमचेर एलिगेशन जाता, लोकांची दिशाभूल जाता, जावं तो आपली दिशाभूल करून घेता. CM सरान हो आमचो असलो स्टेटमेंट करपाचो न्हू. कित्याक आमी तुमचे आमी गोंयकार आमी हो पोटाक लागून धंदो करता. तुमी टॅक्नॉलॉजीच्या नांवार ट्रान्सफरन्सच्या नांवार आनी कॉर्पोरेट लॉबीच्या एग्रिगेटराच्या नांवार एप बेसाच्या नांवार आमचे धंदे सोंपोवंक सोदूं नाकाय आनी खंयच्या खंय अनलॉजिकल स्टेटमेंटाय करूं नाकाय. पयलीं तुमी प्रॉपर स्टडी करात आनी मागीर स्टेटमेंट करात. हितून सगळ्यांची दिशाभूल जाता. ताका लागून म्हाका हें प्रॅक्टिकली तुमकां सगळें दाखोवचें पडलें. आनी CMाक सांगता रिक्वेस्ट आहा, अजुनूय तुमचे कडेन टायम आहा, हे धंदे गोंयकाराचे धंदे आहा ते गोंयकाराच्या हातीन दवरात. तुमकां ट्रान्सफरन्सीक लागून जाय जाल्यार हॉटेला भायर हे हॉटेलां अशीं आहा तेच्या भायर तुमकां फेर चार्ट लाय, जावं तुमी मिटर लावपाक कंपल्सरी करात, जावं ट्रान्सफरन्सीक लागून कितें हाडात. बट ट्रान्सफरन्सीच्या टॅक्नॉलॉजीच्या आनी गोश्टी खंयच्या खंय एलिगेशनां घालून हो आमचो वेवसाय आहा
हो सोंपोव नाकात. कित्याक एप बेस आनी कॉर्पोरेट लॉबी कडेन झगडोन आमी टॅक्सीकार सर्वायव जावचे ना आनी एज अ ऑपरेटर म्हणून आमी सर्वायव जावचे ना. कित्याक ही टॅक्नॉलॉजी आख्ख्या संवसाराक फेल जाल्ली आहा. जंय जंय खंय मेट्रो गोल्डन सिटी आहा थंय चलता आनी थंय सुद्दां टॅक्सीकार बाबडे रडोन करता. सो सीएमान नेक्स्ट टायम स्टेटमेंट करच्या पयलीं 10 फावटी स्टडी करपाचें, चिंतपाचें आनी मागीर स्टेटमेंट करपाचो. आनी हो जो धंदो आहा, व्यवसाय आहा टॅक्सीचो, नीज गोंयकाराचो टॅक्सीचो, बहुजन समाजाचो व्यवसाय आहा, हो टॅक्सीकारांच्या हातीन दवरपाचो. तो सुद्दां एप बेस्ड टॅक्सी गोंयांत हाडिनासतना, एग्रिगेटराक हाडिनासतना हो आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण व्यवसाय आमच्या हातीन दवरपाचो. इतकोच सरकारा कडेन आनी सीएमा कडेन, जो तूं आमचो राज्याचो, गोवा राज्याचो प्रमुख आहा, तुजे कडेन ह्या टॅक्सीकारांची इतकीच विनवणी की प्लीज हो धंदो आमच्या हातीन दवरात. आनी म्हाका खबर आहा तुमी हो दवरतले म्हणून. प्रॉपर स्टडी करात, ट्रान्सपरन्सीक लागून कितें तरी मेकॅनिझम हाडात. एप बेस्ड टॅक्नॉलॉजी इज नॉट फिजिबल आनी ती ऑपरेटर म्हणून आमी सवाय जावचे ना. आनी नेक्स्ट टायम कसलेच अनलॉजिकल स्टेटमेंट करूं नाकात, जेणे करून हितून आमचो इमेज पिड्यार जाता टॅक्सीकारांचो पळय तो. थँक्यू.